हेजे जो जो एस्टिमेट आसा तो शेंकड्यांनी कोटी आसा. आनी हे सिवरेज लायन जी आसा ही सिवरेज लायन घालपाक बाय 16 2016 सुरू जाल्ली, ती 20 पर्यंत जावपाची आशिल्ली, ती आज पर्यंत जावंक ना. म्हणटकीर हें सिवरेजीचें सर्वे करता आसतना सारकी सर्वे जाली ना. मिनिस्टर बुदवंत आशिल्ले, इंजिनियर सगळे हे आशिल्ले, जेका ज्ञान आशिल्ले मनीस आशिल्ले, जाल्यार तेजो लेवल घेवन हें कित्याक तेंचें जालें ना आयज पर्यंत. लेवल जें आसा हें लेवल घेवन तेणी कित्याक केलें ना. समज तेका लेवल जाय आशिल्लें तुका कळटा, आमचो नाला आसा तो कपलेश्वरी नाला जो आसा व्हाळ, ते व्हाळांतले लेवल घेतली ती सगळे कडेन आनी थंयच्यान ती सांताक्रूज, थंयच्यान ती कोर्टा कडेन, थंयच्यान नालाचे तुका ते कळटा तो तो सगलो लेवल त्या लेवलाचेर तेणी घेतलेली, त्या लेवलाची पायपलायन येवपा जाय आशिल्ली. वयल्यान सावन कुट्टीच्यान ती सकयल बसून येवपा जाय, ते तेजे प्रमाणे ते लेवलाचे प्रमाणे वचपाची. तो लेवल ताणें घेतलो तेणी व्हाळाचो, आमच्या नालाचो उदक कशें येता पळय तें उदक सारकें स्लोप जावन देंवत चल्लें, तें तें सामकें बारडे जाल्लें. म्हणून हो लेवल घेवन तेणी तें हें करपाक तेणें सोंपें न्हय ना, कांय कांय नाशिल्लें, सामकें सोंपें. ती जर अशी हायट घेतली जाल्यार त्या बरोबर अशी घेतली जाल्यार जालें तें. तें टॅक्निकल मनीस जाणा, आमी नकळो, टॅक्निकल मनीस जाणा. म्हणून अशें जर सरकारचे पयशे लोन काडटा, हुडकोचो लोन घेता आनी कोणाचो घेता आनी लोन घेवन ते लोन घेवनूय बरे शेंकड्यांनी कोटी किंवा हजारांनी कोटी आसा आसा तेचो इंट्रस्ट मागीर कोण फारीक करतलो? हे इंट्रस्टूय फारीक करची कंप्लीट स्किमी जावना, जे लोकां लागून केल्ली ती स्किमीची अजून कांय तरी इम्प्लिमेंट जावना, स्कीम अजून कंप्लीट जावना, लोकांक कनेक्शन जावना. म्हणजे ते हजारांनी कोटी मोडून हे स्कीम करतात जाल्यार कितें? म्हणजे स्किमी तर अशी केल्या आनी अशी उरल्यो जाल्यार कोण कोण जबाबदार? कन्सर्न कोण मिनिस्टर आशिल्लो, कोण जबाबदार? हे जो आसा पीडब्ल्यू मिनिस्टर तेणें सांगचें, चीफ मिनिस्टरान सांगचें हेका जबाबदार कोण? ही स्कीम जायना कित्याक पाड पडली, कित्याक जायना? ताका आमचे फोंडा थंय सकयल एक खड्डो मारला, तेन्ना नंतर वयर एक मारलो, तेन्ना नंतर तो सारको आनी मारलो, दागा एक मारलो. म्हणजे ही स्कीम जी आसा म्हणजे ही आतां स्कीम केन्ना कंप्लीट जातली? हितून कितें फ्रॉड आसा, कितें कित्याक लागून जावना? आतां हितून लेवलार जालें म्हणटा तें आतां उरलें म्हणटा, आनी कितलीं वर्सां हे स्कीम कंप्लीट जावपाक लागता लागतली ती कन्सर्न पीडब्ल्यू मिनिस्टर किंवा चीफ मिनिस्टरान हेजेर खुलासो करचो, केन्ना जातली ती आनी ही स्कीम जातरीच लोकांक कनेक्शन केन्ना दितली आनी कनेक्शनाक कितले वर्सां लागतली? म्हणजे हेंच तें हें म्हणटा काय आमकां कितें म्हणटा तें इम्प्लिमेंटेशन करपाचें सरकारचें काम, इंजिनियराचें काम कित्याक करिना? हे हे लोकांक हे लोकांचे पयशे. फाल्यां तुमी काय सिवरेजी बस कनेक्शना पयशे घेतले म्हणून आयज ही लोकांक स्कीम मेळना. हितून कितें फ्रॉड आसा, कित्याक लागून जावना, सर्वे येयना, कितें सारकें करूं ना तें खुलासो करचो, सामकें लोकांक कळपाक जाय. आमची ह्या ह्या हितून फोंडेच्या आनी बांदोडे मतदारसंघात लोकांक कळपाक जाय की ही स्कीम कित्याक जायना आज पर्यंत, तशें वयता त्या वाटेन फुडला. म्हणजे ही स्कीम जी आसा सारकी जावना, कित्याक लागून जावना ते हेजेर खुलासो जावचो, लोकांक सांगचें. व्हेरी इम्पॉर्टंट, जावं कोण चेअरमॅन आहा तेणें सांगचें सिवरेजीचो, आनी कन्सर्न मिनिस्टर आहा तेणें हें सांगचें, लोकांक सांगचें आनी तें उघड करचें कितें आहा तें सगळें आनी केन्ना जातली हेचो डेट दिवची.